गेली कितलीशीच वर्सां सर्वधर्म समभावता मेंटेन आसा, पण आमी पळयता की ह्याच दिसांनी खंय तरी ही सर्वधर्म समभावता आमी सातत्यात मोडपाचो प्रयत्न थोडे जाण करता. कोण तरी शिवाजीचो पुतळो मोडटा, कोण तरी त्या चर्चीचो फादर हिंदू धर्माचेर उलयता, कोण तरी मुस्लिमाचेर पोस्ट घालता, आनी आमी सगळे जाण डिस्टर्ब जावन पुलीस स्टेशनाचेर वता, पब्लिकान वता. पण अशा पद्दतीन म्हाका दिसता सरकाराचेर विश्वास दवरचो, जेणी शिवाजींचो पुतळ्याक हात लायलो तेका भितर उडयलो, जाणें खंय तरी हिंदू धर्माच्या देवाचेर स्टेटमेंट केलो ताजेर कंप्लेन फायल केली, आनी मुस्लिमांचे जेंच्यांनी पोस्ट घातलो देवाचेर तेजेरूय बी FIR रजिस्टर केला. त्या खातीर लोकांनी अशा पद्दतीन रस्त्यार येवच्या पेक्षा सरकाराचेर विश्वास दवरपाचो, कोणाच्याच धर्माच्या बाबतीत कसलीच कोणी केल्लो जुजाभाव जो आसा पळय, कोणीच केल्ली टिका ही केन्नाच सरकार सहन करून घेवचें ना. गोंय ही टुरिस्टीक स्टेट आसा आनी आमकां सर्वधर्म समभावता हें मेंटेन करपाक जाय. बापूजींचो संदेश म्हणजे आमी म्हणटा अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय हो कन्सेप्ट फुडें व्हरपा खातीर सातत्यात गोंय सरकार वावुरता.